जे बीजेपीचे कॅन्डिडेट आसा पळय ते आनी काँग्रेस कॅन्डिडेट एकूच. पॉलिटिकल पार्टी वचोन चोरी करूं शकना. सारकें न्हू? चोरी कोण करता? पॉलिटिकल पार्टीक जो जिखोन येयल्लो आसा नाजाल्यार तो कोण मेंबर आसा किंवा तेंचो पॉलिटिकल पार्टी मिनिस्टर आसा तो चोरी करता. एज ए इंडिपेंडंट न्हू म्हाका स्वताचो खर्च करचो पडटा. पूण पॉलिटिकल पार्टी आसा पळय तांकां न्हू स्वताचो खर्च करपाक पडना तांकां. ताका लागून पार्टीक वयता न्हू लोक. तुमी फेम गावपाक जाय म्हणून पॉलिटिक्सान एंट्री केल्ली केला ना पळय फेम गावपाक अशें म्हणटा पळय जशी प्रजा तसो राजा आनी जसो राजा तशी प्रजा आसता. सो जेन्ना प्रजेक जेन्ना पयशे जाय तेन्ना राजाय कितें करता तांकां पयशे दिता आनी अशेंच फटयता. जुमला आमी जुमला हो शब्द आहा पळय तोच यूज करपा. जुमला सगळे कितें तुमकां 15 लाख दितलो हें दितलो तें सगळें फटयता आनी लोकां लास्टाक मेळना. सगळें आमकां खबर आसा. सो हें सगळें पयशांचोच खेळ जाल्लो आसा सद्या. सरपंचा एक तुमी उदर रावले तुमकां कितें दिसता की लोक अंदाज तुमचे कडेन वोटींग कशें कितें येतलें ह्या वाटी इलेक्शनाचें कशें कितें आसा वातावरण? पळय वातावरण म्हणल्यार रिगार्डींग हांवें तुमच्या बद्दल विचारता तुमच्या बद्दल कशें कितें आसा वातावरण? पळय म्हाज्या बद्दल अशें कितें हें आसा म्हणल्यार हांव म्हाजे एज अ क्वॉलिफायड हें म्हाजे एज ऑन द बेजीस ऑफ क्वॉलिफिकेशन आनी कॅपेबिलिटी हांव म्हाजो प्रचार करतां. पूण चडशे जे वोटर्स आहा पळय हांव खरें सांगता की ते अगेन ते पळयता फक्त जे पयशे आसा पळय आनी जे फेक प्रॉमिसीस करतात तेंचेच कडेन पळयता. सो आतां एक हितून बेस्ट एग्जांपल म्हणल्यार सावथ गोवाक बीजेपी कडेन कॅन्डिडेट नाशिल्लो हें सगल्यांक खबर आसा. आनी आतांय न्हू सावथ गोवा बीजेपी कडेन जेन्ना आजून तेंचो जालो नॉमिनेट जालो आनी आतां इलेक्शनां रावला पूण तेंचे कडेन बीजेपीचो कॅन्डिडेट ना. तो तेणी नॉन बीजेपी तो बीजेपी मेंबर पसून नाशिल्लो केन्ना कार्यकर्ताय नाशिल्लो ताका तेणी कॅन्डिडेट केला. सो ताका कित्याक केला तेजे कडेन पयशे आसात. तेजे जे असेट्स आसा पळय ते 200 कितले तरी 2000 करोड कितले ते असेट्स आसा तेजे. सो ते असेट्स लोकांक दाखोवन तेणी ताका कॅन्डिडेट केला. आनी अशे खूब जाण म्हाका लोक मेळ्ळे ते कितें म्हणटा तिजे फुडें वसत सावथ गोवा कॅन्डिडेट जाल्यार ती आमकां कितें भुरग्यांचे फीज पे करपाक कितें तरी ती दिता आनी कितें आनी लोकांक न्हू एक आशा आसता तिजे कडेन इतले करोड आसा म्हाजे कडेन सेम सगळे प्रत्येक आसता सामान्य मनशाची. हय आपल्याक एक्स्ट्रा पयशे पसून तरी गावचे म्हणून. सो आतां जर फाल्यां सकाळीं जर कोणी आतां जर एक मनीस सादारण मनीस बीजेपीचे कॅम्पेनिंगाक गेलो सावथ गोवा कॅन्डिडेटाच्या आनी तेजो फोटो येयलो तो ताका इतली तरी आशा की तो फोटो दाखोवन तिका दाखोवन आपल्याक एक 500 रुपया तरी मेळटले म्हणून. सो ते आशेन लोक वोटींग करतात. सो म्हाका कितले वोट पडटले ते हांव हें करपाक सोदिना की अमकेच पडटले कित्याक हें सगळें आतां आसा तें वोटर्सांचेर. म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें वोटरां फुडें वचपाची आनी तांकां सांगपाचें बाबा हांव रावलां आनी हांव क्वॉलिफायड आसा हांव तुमकां हें तुमचे जे इंट्रस्ट आसा पळय ते पार्लमेंटात दवरपाक कॅपेबल आसा. आतां वोटर मारतले ना मारतले तें हांव प्रेडिक्ट करूं सोदिना. सर असो आनी एक प्रश्न आसा तो म्हणजे की आतां खुबशे प्रचार चालू आसात आनी तांकां प्रश्न विचारले वता पळय कॅन्डिडेटाक न्यूजपेपराचेर आमी पळयतात न्यूजार पळयतात की विचारले की तुमकां जर 5 वर्सां तांकां टायम गावोंक ना प्रचाराक येवपाक लोकांक येवपा खातीर जाल्यार तुमकां आतां टायम कसो गावलो? सहज जाल्यार सर तांकां इलेक्शन टायमारूच कसो टायम गावता प्रचाराक येवपाक? आतां म्हयनोभर 1.5 म्हयनोभर इतूर घालयतात बाकीची कामां सायडीक दवरून जाल्यार 5 वर्सां तांकां टायम कित्याक गावनासलो किंवां कित्याक हो ते काडिनासले अशें रिगार्डींग एक प्रश्न. सो पळय हे जे बाकीचे जे पॉलिटिकल जे जिखलेले आसा पळय सगळे सद्याचे जे कोण जिखलेले आहा ते आनी आतां कॉन्टेस्ट ते फाटीं ते पयलीं जाल्ले आसात MP. सो तेंचें कितें आसा तें सांग न्हू लोकांक एकदां फटोवपाचें. लोकांक फटोवपाकूय रिसोर्सीस लागता न्हू तांकां 500 दिवचे पडटा ते तूं म्हयन्या तांकां 500 दीत जाल्यार दिवपाना न्हू कोण ना रेडी. सो ते फटोवपाचें एकदां फटोवप आसता. इलेक्शन म्हणल्यार एकदां फटयतात ते. सो ताका लागून ते एकदां फटोवलो काय ना ते 5 वर्सां तांकां कांयच करपाक गरज ना. मागीर लोकांचें कितें आसता
तेणे एकदां आमकां फटयलो, पूण 5 वर्सांनी तो परत आमकां 500 दिता न्हू, परत दिता आनी परत कितें तरी प्रॉमीस करता. सो लोकांची मेमरी न्हू मातशी वीक आसता आमचे, लोकांची म्हणल्यार आमची सगळ्यांचीच, की फाटीं कितें तेणी करूं ना पळय तें लोकांक याद उरना. आतां कितें परतो फटयता पळय, कितें दिता म्हणटा तें याद उरता आनी लोक तेजेर बोलता आनी वोट करता. तुमच्या नॉलेजी प्रमाणे किंवा तुमच्या स्टडी प्रमाणे गोंयान बीजेपी, काँग्रेस, आरजी हे स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आसात. हय. सो तेंच्यांनी कितलें काम केलां, कितलें काम करपाक जाय तेंच्यांनी, असो म्हजो प्रश्न आसा, म्हणल्यार लोकांचो प्रश्न आसा. पळय पयलीं हांव आरजी घेता. आरजी पॉलिटिकल पार्टी आहा तेंचे सगळे आसा, ग्रावंड सपोर्ट आसा तेंचो बरो, कंपेर्ड टू म्हाजे ते नॅग्लिजिबल, तेंचो आसा कितें तरी. पूण अगेन तेंचे कडेन जे आमी म्हणटा एक थिंकींग, एक थिंक टँक आसपा जाय तेंचे कडेन, की बाबा लिगली अमकें करूं शकता ते जिखोन येवपा शकता, ना म्हणना. पूण तेंचे कडेन थंय वचोन कितें तेंचें सद्याचें कितें आसा तें पोगो बील पार्लमेंटान पास करपाचें. आतां पोगो बील आसा तें म्हणल्यार गोंयकार, फक्त गोंयकाराकूच सगळे जॉब गोंयकाराकूच. एक जो 60 वर्सां 1961 गोंयांक रावलो तेकाच रायट सगळे, तें कॉन्स्टिट्युशनली पॉसिबल ना. आनी जर जिखोन येयले जाल्यार ते दिल्ली वचोन शक्यूच ना. सो ही सोडून जे बाकीची कितें कामां करतले जाल्यार तेणी आमकां तें सांगोना की अमकें करतले म्हणून. पूण ते जे सद्या प्रॉमीस करता इलेक्शना लागून तितूंतले कांयच पॉसिबल ना. आनी बाकीच्यो आतां बीजेपी इतली तेंपता पळय, बीजेपीचेच आसात MP, पूण ते जे अफेक्ट जाता पळय इश्यूज ते कांय सॉल्व करपाक हें ना. अफेक्ट जाता तें म्हणल्यार आतां कितें आमचे जे एनवायरमेंटल आमचें प्रोटेक्शन आसा, म्हणल्यार आमचे एग्रीकल्चरल फिल्ड्स आसा आनी जॉब्स आसा. पूण जॉब्स म्हणत जाल्यार न्हू ते बेश्टे जॉब्स दिवप अशें न्हू, कित्याक आमचो CM पसून लास्टाक असेंब्ली टायमार 10,000 काय 20,000 तो बेश्टो नंबर सांगता, 10,000 जॉब्स खंयच्यान येतले, क्रिएट जातले कितें कांयच ना. सो एक इतली टॅक्निकल नॉलेज आसपा जाय जे आमचे कॉन्टेस्ट करता, की ते कशे जॉब्स क्रिएट करतले तें न्हू खंयच्याच कॅन्डिडेटा खंयच्याच पार्टीचेर ना. आनी काँग्रेस इतली 40-50 वर्सां आसा, तेंचे MPs आसा, पूण तेंचे कितें तेंच सांगलें तुका, जे बीजेपीचे कॅन्डिडेट आसा पळय ते आनी काँग्रेस कॅन्डिडेट एकूच. आमी म्हणूं शकना काँग्रेसान करूं ना बीजेपीन केलें, कांय ना, दोगूय एकूच न्हू, दोगूय जाण एकूच. आनी गोंयकार आमी सगळे एक, आरजी गोंयकार एक, बीजेपी गोंयकार एक, काँग्रेस गोंयकार एक, आनी हांवूय एक, तूंय एक. आमी म्हणूं शकना बीजेपी गोंयकारांक पळयना, काँग्रेस गोंयकारांक पळयना, आरजीच पळयता, सगळे आमी एकूच आसात. सो आमचे एक आमीच कलेक्टिवली न्हू आमचे एक मायंडसेट चेंज जावपा जाय. आनी एक इंटेलेक्च्युअल जे जशे कॅन्डिडेट आसता पळय ते भितर सरोन तेणी सारकें सिस्टमाक रूट लेवलाचेर चेंजीस हाडपा जाय, जाल्यारूच तें जाता. नाजाल्यार आमी वयल्या वयर प्रॉमिसीस करून न्हू कांय जावपाचें ना. सर तुमी फेम गावपाक जाय म्हणून पॉलिटिक्सान एंट्री केल्ली केला ना? पळय फेम गावपाक पॉलिटिक्सान कितें आसा, पॉलिटिक्सान तूं भितर सरलो कॉन्टेस्ट केला एक म्हळ्यार एक लोकांक मेन तुजें ऑब्जेक्टिव्हच आसता की लोकां फुडें पावपा जायो आनी तुका वोट करपा जायो. सो इट इज फेम ओन्ली. कितें पूण कितें आसा फेम फक्त तूं फेमस जातलो आनी बसतलो कितें लोक तूं हांव पळय म्हाजें इंटेंशन भितर सरपाक की सिस्टम चेंज जावपा जाय. पूण सिस्टम चेंज जातलो जाल्यार एक तुका मायंड पावर जायो, तुका थिंकींग एबिलिटी जायी. तूं वचोन तें सारकें कायदे चेंज करतलो, तूं ते कायदे घेवनूच बसलो जायना, ते चेंज करतलो जाल्यार तुका थिंकींग एबिलिटी जायी. सो तें कारण म्हाजें मेन भितर सरपाक. सर पण इलेक्शनाक रावतलो जाल्यार फंडींग भरपूर लागता. सो तुमी एक्चुअली आख्खो खर्च कसो कितें उखलतात फंडींगेचो? हय पळय नॉट पॉसिबल की आपल्या सॅलरींसूनच किंवा आपल्याच करप. ना पळय सद्याक न्हू एज अ इंडिपेंडंट रावला हांव. म्हाजें पॉलिटिकल पार्टी जी स्पेंड करता पळय सद्या न्हू पॉलिटिकल एज पर द इलेक्शन कमिशन एक 75-95 lakhs इज द लिमीट फॉर वन कॅन्डिडेट. आतां एज अ इंडिपेंडंट जर स्वताचेच जर पयशांनी इट इज इम्पॉसिबल फॉर मी. आनी पॉलिटिकल पार्टी आसा पळय तो कॅन्डिडेटाचे
पळय एज अ इंडिपेंडंट न्हू म्हाका स्वताचो खर्च करचो पडटा, पूण पॉलिटिकल पार्टी आसा पळय तांकां न्हू स्वताचो खर्च करपाक पडना तांकां, ताका लागून पार्टीक वयता न्हू लोक. पार्टीची आयडियोलॉजी कितेंय आसूं, तुजी ती म्हाजी आनी तेजी मॅच जायना पसून जाल्यार न्हू ते पॉलिटिकल पार्टीक वयता आनी नाका फंडींग गावता म्हणून. आनी कित्याक एक एग्जांपल म्हणल्यार आतां सावथ गोवा आमचो काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट कॅप्टन विर्यातो, एक पयर फाटीं तेजो मातसो बोवाळ जालो कितें ताणें स्टेटमेंट केलो तो रिगार्डींग कॉन्स्टिट्युशन, कितें कॉन्स्टिट्युशन आमच्या तकलेर मारलें म्हणून. पळय तो तसलो स्टेटमेंट केन्ना करपी न्हू इन पर्सनल कॅपेसिटी. पर्सनल तो इंडिपेंडंट बीन रावल्लो न्हू, तो केन्नाच करची ना हेलो स्टेटमेंट तो. पूण तेका काँग्रेस पार्टीक तेका टिकेट मेळ्ळी आनी इतले व्हडले पार्टीक टिकेट मेळत जाल्यार कोण सोडपाचो ना. टिकेट मेळ्ळी तेका, आतां पार्टीक टिकेट घेतली म्हणटकीर कितें जाता, तेका काँग्रेस सांगता ते सगळें उलोवचें पडटा. पळय सगळे गोश्टी तो एक्सेप्ट जावची ना पार्टीचे, पूण पार्टीक गेलो म्हणटकीर तेका उलोवचेंच पडटा, नाजाल्यार पार्टी म्हणटली फाल्यां तूं चल म्हणटली. सो हे तेणें जे आतां तो काँग्रेस ड्युअल सिटीजनशीप उलयता ते पसून ते पार्टीचे तेका जे लिडर आहा पळय ते सांगता तांकां पार्टीक जिखोन येवपा जाय तो म्हणून तो उलयता. आनी हे कॉन्स्टिट्युशनाचो स्टेटमेंट केलो तो ते पार्टी लागून उलयलो, नाजाल्यार तो पर्सनली केन्नाच करपाचो न्हू तो. लोकांनी एक्चुअली वोटींग कित्याक करपाक जाय? एक्चुअली न्हू मेन हो पर्पज कितें आशिल्लो, जे आमचे पयलीं ब्रिटीश आशिल्ले तेन्ना आमकां वोटींग रायट नाशिल्लो, कांयच नाशिल्लो. आमकां ते मागीर लोकांक नॉन कॉपरेशन मुवमेंट गांधीजीक आनी कितें करून प्रोटेस्ट करून करून मागीर गुळयोय खावच्यो पडटाले तेन्ना, कितें जर डिमांड करताले जाल्यार दांडी मार्च आनी कितें मिठा लागून गुळयो खावच्यो पडटाल्यो, हें सॅक्रिफायस करचें पडटालें. सो हें आतां ते आमचे इंडिपेंडन्स दिला इंडियेक, ते लोकांनी फ्रिडम फायटर्स आमचे आंबेडकर तोवूय आहा, कॉन्स्टिट्युशन ड्राफ्ट करपा आंबेडकर. सो तेणी हें एक प्रोविजन कशें आमचे फ्युचर जे जनरेशन आहा तांकां एक हें दवरलें की तुमी आनी फायट करनाकात, प्रोटेस्ट करनाका सगळें बारीक बारीक कामां खातीर. खंय तुमकां एक रस्तो रिपेर करपा जाय जाल्यार तुमी प्रोटेस्ट करनाकात, मारामारी करनाकात. तुमी हे आमी तुमकां सिस्टम रेडी करून दिला, तुमी इलेक्शन करात आनी कोण काम करतलो पळय ताका निवडून हाडात. पळय आमचे जे आमचे इंडिपेंडन्स दिलो पळय इंडियेक, तितूंत न्हू सगळे क्वॉलिफायड आशिल्ले आनी चडशे एडवोकेट्स, लॉयर्स. गांधीजी एडवोकेट, नेहरू एडवोकेट, बॅरिस्टर्स. आतांचे सिस्टम पळयता तूं, कोण म्हणटा आपूण च्या विकतालो, कोण आपूण म्हणटा 5वी पास, कोण आनी कितें, तूं कंपेर करूं शकना. पूण हो तेंचो ऑब्जेक्टीव नाशिल्लो आमच्या फ्रिडम फायटर्सांचो. तें आतां तें कितें तरी रॉंग जालां, तें लोकांकूच लागून जालां कळ्ळें. तेका पूण एक्चुअल ऑब्जेक्टीव आशिल्लो की तुमी क्वॉलिफायड कॅपेबल जिखून हाडात आनी ते तुमचे हें करतले, जे आमचे नेशन बिल्डींग करपा जाय पळय तें करतले. पूण तें जाल्लें ना. पूण मेन ऑब्जेक्टीव तेका लागून तुमी क्वॉलिफायड हाडपा लागून वोटींग करात, होच आशिल्लो. सर एक सामान्य असो प्रश्न लोकांचो आसा की दोनी पार्टी एक्चुअली चोर रे, चोरी बीजेपी मातशी कमी करता म्हणून आमी बीजेपीक सपोर्ट करता, हेजेर तुमचें कितें म्हणणें? सामान्य प्रश्न आमी खूब फावटी आयकला वता आनी म्हणटात सुद्दां लोक. पळय कमी चड अशें ना. तुका सांगलांच हांवें काँग्रेसाचेच बीजेपीक गेल्ले आसा, बीजेपीचे काँग्रेसाक. सो पळय पार्टी कितें आसा जाणा, पॉलिटिकल पार्टी तिका इट इज नॉट अ लिवींग एंटायटी, तेका जीव आसना. पॉलिटिकल पार्टी वचोन चोरी करूं शकना, सारकें न्हू. चोरी कोण करता? पॉलिटिकल पार्टीक जो जिखोन येयल्लो आसा, नाजाल्यार तो कोण मेंबर आसा किंवा तेंचो पॉलिटिकल पार्टी मिनिस्टर आसा तो चोरी करता. आतां पळय गोंयकारूय म्हणटात, थोडे म्हणटात बीजेपी चोर. बीजेपी लिडर मे बी चोर आसतलो. हय पळय आतां धरया लिडर चोर म्हणटा, थोडे म्हणटा काँग्रेसाचे लिडर चोर आनी हय तशें म्हणटात. पूण म्हाका एक सांग, आनी एक सायडीन आरजी म्हणटा की गोंयकार आमी बरे, आमी गोंयकारांकूच सेव करपा जाय, मायग्रंट. आतां बीजेपीचो लिडर आहा तो गोंयकार न्हू, जे आरजीत म्हणटात जे बीजेपी चोर आनी हे चोर, तो गोंयकार न्हू. काँग्रेसांक जो चोर आहा तो गोंयकार न्हू.
सो एक्चुली कितें म्हणूंक जाय, गोंयकाराक चोर म्हणपा जाय न्ही तेणी. तशें म्हणल्यार वोटींग वचपाक शकता न्हू. वोटींग वयतली न्हू, पूण रियलिटी फॅक्ट कितें, तोवूय गोंयकारूच. बीजेपीक येवन जो चोरी करता पळय तोवूय गोंयकार, काँग्रेसाक वचोन चोरी करता तोवूय गोंयकार, आनी आरजी म्हणटा गोंयकार बरे. मेजर प्रॉब्लम्स गोंयचे कितें आसा जे एक्चुअली सॉल्व जावपाक जाय, कोणूय लिडर आसूं कोणूय येवं, कितें प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व जावपाकूच जाय. पळय मेजर प्रॉब्लेम म्हणल्यार आमचे जे पळय आमकां आमचें जेन्ना लिबरेशन जाल्लें पळय गोंयचें, तेन्ना न्हू आमकां कांयच पडलें नाशिल्लें. आनी गोंयकारां सुशेगाद म्हणटा पळय तो वर्ड आमकां पोर्तुगीजान दिलो. पोर्तुगीज केन्नाच आपल्याक स्वताक सुशेगाद म्हणनात केन्नाच. पोर्तुगीज सुशेगाद न्हू, तेणी आमकां तेणी सारकें वळखलें आनी आमकां सुशेगाद म्हणटात. आमकां कांयच पडलें नाशिल्लें. पूण जेन्ना लिबरेशन जालें तेन्ना आमी अंडर इंडिया येयले, आनी इंडियेचे लोक सुशेगाद न्हू. खंयचेय तूं स्टेटीक वचत तूं तांकां सुशेगाद म्हणूंक शकना. भायले युपी खंयचे येवन गोंयांक येवन सामके जोरोन गटारां साफ करून हें करून तें करून खणोन बिडोन काम करतात, तांकां तूं सुशेगाद म्हणूंक शकना. पूण गोंयकार सुशेगाद. सो आमचे न्हू जे आमचे बेजीक रूट आसा पळय, जे आमची रूट बेजीक कितें कामां जावपाक करपा आयले पळय ते न्हू गोंयकारान आमी आजून पर्यंत हातीन घेवना. आनी म्हाका दिसना फुडें जे पर्यंत आमी सारके सिरियस चेंज हाडटले सिस्टमान, गोंयकारूच फुडें सर ते पर्यंत ते चेंजीस जावचे ना. आनी ते चेंजीस म्हणल्यार आमचे जे बेजीक एम्प्लॉयमेंट आसा पळय, हे जॉब्स पसून सद्या आसा पळय हे आमचे गोंयकारांनी तयार केल्ले ना. ते इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन आहा पळय आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट तेणी ते तयार केल्ले आहा न्हू जॉब्स. आमच्या ओन अशें आमी आयज पर्यंत कांय केलें ना. आमचे पळय बेजीक आमचे पयलींच्यान एन्सेस्ट्रल आमचें फार्मींग फिशींग ते पसून आमचें सुशेगाद. जाय तेन्ना आमी नुस्तें धरपाक गेले, आयज वचोन दिसना वचना तशें आशिल्लें. सो हें आमी रिक्रिएट परतें करपाक खूब गरज आसा. बेजीक आमचे जे जॉब्स आसा पळय, एम्प्लॉयमेंट, बिजनस तें क्रिएट करपाचें मेन हें आसा आमचें, तें करूंकूच जाय. सर म्हाका आनी असो विचारूंक हो दिसता प्रश्न तो म्हणजे की आतां आमी म्हणटात म्हळ्यार खुबशे लोक म्हणटात की पॉलिटिक्स जे आहा पॉलिटिशियन्स जे आहा ते एक्चुअली चोर. हय, एडवोकेट सुद्दां मे बी आसतले न्हू. एडवोकेट सुद्दां अंडर द पॉलिटिक्स येता न्हू. कितलेशे आमी एडवोकेट पळयता की न्यूज पेपरांचेर वाचतात ते फक्त पॉलिटिक्सांचे आयकतात, कोर्टांनी गजाली चलता ते पॉलिटिक्सांच्या अंडरूच चलता. म्हळ्यार आतां आमी एडवोकेट सुद्दां म्हणून खंयच्या नदरेन पळयतले. पळय कितें आसा, एडवोकेसी न्हू, एडवोकेसी हें एक नोबल प्रोफेशन म्हणून स्टार्ट जाल्लें, नोबल प्रोफेशन म्हणून. आनी आमी न्हू एक्चुली आमचें कितें आहा जाणा, आतां आमी लोकां कडेन फीज चार्ज करता पळय. आतां तुका कोणी एडवोकेटा फुडें वचत जाल्यार तुका सांगतलो अमकें म्हणून. पूण आमकां न्हू आमचो जो एक गांवन आसता पयलो आसतलो कोर्टाक, त्या गांवनाक न्हू हांगा फाटल्यान एक हें आसता पॉकेट. खंय आसता? फाटल्यान. आतां आमचे फुडल्यान आसता. आतां पयशे घेतले आमी फुडल्यान घालता. पॉकेट फाटल्यान आसता. तें कितें आसता, जेन्ना आमी क्लायंटा कडेन म्हळ्यार पयलींचें हें सिच्युएशन, क्लायंटाची कोणाचें कितें कितें केस केली जाल्यार तेणें ते पयशे क्लायंटान हितून घालप, फाटल्या पॉकेटान घालप. आतां फाटल्यान घातल्यार म्हाकाय दिसना न्हू कितले घातल्या ते. सो इतलें नोबल प्रोफेशन हें. पूण आतां कितें जाल्लें आसा, आतां न्हू सगल्यांक पोट आसा, सगल्यांक आतां अर्नींग करपा जाय. सो आतां हें मातशें चेंजीस जावन आतां डायरेक्ट मागपाक रुलूय केल्या. पयलीं रूल तसोच रुलूच तसो आशिल्लो कायदोच, डायरेक्ट मागपूच ना म्हणून. तेन्ना गरज तशी आसली तेन्ना गरज, आनी इट वॉज व्हेरी नोबल प्रोफेशन. सो आतां थोडे मातशे भायर वयतात, बट स्टील आमचें गवर्न आसा एज अंडर द रूल आसा, बार कावन्सील आसता. सो कितें रॉंग जालें, कितें रॉंग करता एडवोकेट जाल्यार पब्लीक एनीवन कॅन कंप्लेन, क्लायंट कॅन कंप्लेन, मागीर तेजेर एक्शन जाता, डिसिप्लिनरी एक्शन जाता. सो नाव डेज एवरीथींग हॅज टू बी गवर्न. म्हळ्यार कोण रॉंग करता जाल्यार पळोवचें पडटा. पयलीं लोक आपूण जावनूच रॉंग करनाशिल्ले. सो आसा तशें लोक आसा, पूण इट इज गवर्न. आनी कोणी कोणाकूय कितें कंप्लेन जाल्यार कंप्लेन करूं शकता. सर एक वायट मानून घेवचें न्ही, बट प्रश्न तर तुमी ह्या फावटी हारले जाल्यार कितें करतले? पळय हारपाची
ते सांग इलेक्शनार रावला हांव मेन म्हणल्यार ऑप्शन दिवपाक, एक म्हाकाय ऑप्शन जायो आनी लोकांक ऑप्शन दिवपाक. हांव जर रावनात, कोणें म्हणलें म्हाका तूं रावनाका आनी हांव रावंकूच ना, जाल्यार म्हाकाच एक वायट दिसता की हांवेंच ऑप्शन दिवना. आनी मागीर आमीच म्हणटा आरे कोण बरो ना, कोण कांय करिना आमचें कामां. सो एक हांवें ऑप्शन दिलां. आतां जिखपाचें हारपाचें हांवें चिंतूना कळ्ळें. आनी जर हारलोय जाल्यार मेन म्हाजो ऑब्जेक्टीव असो आसा की म्हाका ऑप्शन दिवपाचो. म्हाका अशें वायट कांय दिसपाचें ना, कित्याक हांव म्हाका वयल्यान हॅप्पी जातलो की हांवें लोकांक ऑप्शन दिलो. फाल्यां सकाळीं कोणीय म्हणटा हें EVM सारकी ना, तेका लागून आमचीं कांय कामां जायना, हें जायना, हांव तांकां म्हणूंक शकता बाबा तुवें वोट कोणा दिल्लो. सो आनी एक अशें आसा, फॉर एग्जांपल जर तुमी हारले जर इलेक्शनाक, जाल्यार तुमी आतां काम करतात पळय, ज्या पद्दतीन काम तें चालू उरतलें काम मागीर सुद्दां काय ना? म्हाजें मेन न्हू, हांव एक क्लियर सांगूंक सोदता, हांव सोशियल एक्टिविस्ट न्हू. कित्याक सोशियल म्हणल्यार लोकांचे हें सोशियल अशें एक्टिविस्ट आसता पळय तशें हांव म्हाजें हें न्हू. हांव प्रोफेशनल. सो म्हाजें लिगल सायडीन कितें लोकांचे कितें इश्यूज सॉल्व करूं शकता पळय तें करता हांव. आनी फुडें कोणाक गरज पडली जाल्यार तांकांय हेल्प करता. आनी हांव एज अ म्हाजें प्रोफेशनल इज फॉर अर्नींग लायव्हलीहूड. तितूंत हांव कोणाकूय जर फॅमिली मॅटर्स बीन आसता पळय तांकां प्रो बोनो कोणाकूय हेल्प जाय, कोणा कडेन जायना, कोणाकूय म्हणल्यार तेंचे कडेन इतली इनकम ना, तांकां हें करून फायट करपा जायना जाल्यार प्रो बोनो हेल्प करता हांव. तशें. सो एक शेवटी ह्या इलेक्शन रिलेटेड जर तुमकां कितें सांगपाक जाय समाजा खातीर जाल्यार कितें सांगता की गोंयकारांनी कितें याद दवरपाक जाय? कित्याक तुमी आतां आमकां इतली डार्क सायड सांगली कोणी सांगूंकूच नासली. BJP आसतली, काँग्रेस आसतली किंवा RG आसतली, जे कितें तुमचे पॉयंट ऑफ व्यू तुमी स्टडी केली तें आमकां सगळें सांगलें. पण शेवटी प्रत्येक लोकांक समजून घेवचें गोंयकारांक अशें जाल्यार कितें आसतलें एक मॅसेज इलेक्शन रिलेटेड? पळय इलेक्शन रिलेटेड एक मॅसेज दिवपाक सोदता हांव की हे ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आहा त्यो आमकां प्रॉमीस करता हें करता तुमी ब्लायंडली एक्सेप्ट करूंकूच जायना. आतां ब्लायंडली म्हणूंक शकना, दोळे उक्ते धरून तुमी प्रॉमीस करूं बिलीव करूं जायना, कित्याक हे सगळे जुमलाज. सगळे ऑलमोस्ट पॉलिटिकल पार्टी जितले प्रॉमीस केलां पळय ऑलमोस्ट एवरीथींग इज जुमला. सो तेच सांगता न्हू, थोडे 10,000 जॉब दिता म्हणटा, 20,000 ते जण लोकांक एक्सेप्ट ना जाल्यार 1,00,000 जॉब दिता म्हणटा, पूण खंयच्यान जॉब? सो तुमी कॅन्डिडेट कोण आहा तो पळोवपा जायो आनी कॅन्डिडेट तो तुमी चिंतपा जाय तो क्वॉलिफायड आसा, तो तुमचे कित्याक पळय सगळेंच न्हू हे सिस्टम न्हू बेश्टे वयल्या वयर चेंज करूं मेळना. इट्स नॉट लायक म्हणल्यार आतां आमी कितें आतां कुकींग करतात, कितें गाजर कट सुरी घेतली कट केलो आनी कितें कॅबेज कट केलो तुमकां सॅलड मेळटा. इतलें सिंपल ना तें, कित्याक तितूंत तुमकां सारकी कायद्याची अंडरस्टँडींग आसपा जाय, कशें कितें कायदो अफेक्ट जातलो तेजी अंडरस्टँडींग आसपा जाय. तें एक एग्जांपल म्हणल्यार म्हादईचें सांगलां. म्हादई आमी म्हणटात इमोशनली गोंयकारांचीच म्हणून, पूण जे पर्यंत आमी इंडियेचे पार्ट आहा न्हू म्हादई बिलोंग्स टू होल इंडिया. सो कोणीय तुमकां सांगता म्हादई गोंयकाराचीच म्हणून, मायग्रंट्स नाका आमकां म्हणून, इट इज नॉट पॉसिबल. ते इमोशनली कोणाकूय फुलोवपाक इट इज ओके, पूण प्रॅक्टिकली नॉट पॉसिबल. सो लोकांनी इतलेंच अंडरस्टँड जावपा जाय की तुमी प्रॅक्टिकल पळयात आनी हें केन्नाच विसरनाका की तुमी गोंयकार आमी इंडियेचे पार्ट म्हणून, हें केन्नाच चेंज जावपाचें ना. अशें एक म्हाका पॉडकास्टान एका सरान सांगलेलें की आमी जो निर्णय घेता खबर आहा भारत देशाक आमी सेंटराक धरून घेवपाक जाय, आमी देशा खातीर करता म्हणून घेवपाक जाय. आमी जर अशें जर चिंतून घेता की आमी फक्त गोंया खातीर जाल्यार मे बी सम डिसिजन कॅन बी अ रॉंग. हय. सो आमी जेन्ना भारत देशाक सेंटर घेता किंवा भारत देशाचो फायदो कितें आसतलो जेन्ना घेता तेन्ना इट कॅन बी अ 90% लॉस जावचें ना. चान्सीस आसता. बरोबर आहा स्टेटमेंट एक्चुअली. ना पळय लॉस अशें न्हू, आतां कितें पळय कितेंय जाल्यार न्हू लॉस जातलेंच, तें सांगलें न्हू. आतां पूण एक इंटेंशन बरें आसतलें आमचें पॉझिटिव्ह वयतलें जाल्यार आमी इंडियाचो फायदो चिंततले. तेका आमी लॉस म्हणूंक शकना. इट इज जेन्ना आमी न्हू एक फॅमिलीचे मेंबर आसता पळय, आतां एक 5-10 जाण फॅमिलींक आसा आमी आनी आमी कितें जरी एक जर पणस हाडलो जाल्यार 10 जाण आसत जाल्यार तो पणस शेअर जातलो, सगल्यांक थोडे थोडे घरा मेळटले. तेका लॉस म्हणटलो तूं? ना.
यू आर शेअरिंग न्हू. येस तुका थोडे मेळटले. एक्च्युअली इकॉनॉमिकली कॅल्क्युलेट करपाक वचत न्हू इतले घरे म्हणून, इट इज लॉस फॉर यू. चड फॅमिली मेंबर शेअर जावप म्हणून. बट आमकां ते शेअर करचेच पडटा. सो वी हॅव टू शेअर जॉब्स. आरजी म्हणटा 10 वर्सां जे आतां सद्या 10 वर्सां जर भायलो कोणी रावत आवट ऑफ गोवा, ताका 10-15 वर्सां जर रेजिडंट सर्टिफिकेट मेळत न्हू, ताका सद्याक जॉब मेळटा गव्हर्मेंट. आरजी कितें म्हणटा रेजिस्ट्रेशन गोवन्स, ते म्हणटा तांकां जॉब मेळों जायना, लॉस म्हणटा ते तांकां दिवप म्हणटा. पूण प्रॅक्टिकली तांकां दिवचेच पडटा. आनी यू कॅनॉट कॉल इट लॉस. जे पर्यंत इंडियेचो पार्ट आहा न्हू, यू हॅव टू शेअर द जॉब्स. नाजाल्यार तुमी कितें करपा तें करा, ऑप्शन आहा तुमचे कडेन. तसली तुमी पार्टीच तसली म्हणून दाखयात. पूण तुमी इंडियेक रावन इंडियन्सांक 15 वर्सां 15 वर्सां रावत तांकां कांय दिवप ना, तांकां जॉब दिवप ना, स्किमी दिवप ना, तुमी तें म्हणों शकना एज पर द कायदो. नाजाल्यार तुमी ऑप्शन आहा, तुमी एक्सेस करा बोवाळा. सो एक्चुअली थँक्यू सो मच. तुम्ही इलेक्शन रिलेटेड खुबशे गजाली सांगितले. तुमच्या अंडरस्टँडिंगा प्रमाणे जे तुम्ही स्टडी केल्या प्रमाणे आमकां गोंयान जे पार्टी सरकारांचें काम कशें तें समजून सांगलें, ताका लागून तुमचे खूब खूब आभारी आसता. आनी तुमकां परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमी ह्या फावटी इलेक्शनाक रावला. लोकांचो मस्त सपोर्ट आसतलोच आनी आसचो सुद्दां. थँक्यू.